सर्वांकೈ नमस्कारू हांव CA आद्याजी भट. विश्व कोंकणीचे यूट्यूब वाहिनींतू प्रसार जावतसल्या या एक विशेष कार्यक्रम CA साधक. या कार्यक्रमाचे आमगेल सगळे वीक्षकांक मेगेल एक आत्मीय स्वागत. कोणी एक विद्यार्थी CA उत्तीर्ण जाल्ल्यांची म्हणटना CA कोर का म्हणू आशिल्ल्या मस्त विद्यार्थ्यांक अनेक प्रश्न असता. त्या प्रश्न आम्ही तुमगेल मुखारी हांगेलोट संवाद करून ताजे उत्तर तुमक मेळ्ळ्या म्हणून हांव आशय करत असता. तशें आसतना आजी तुमगेल मुखारी आसा एक असल विद्यार्थी. त्यांनी शिक्षणा विशयारी एक विभिन्न दृष्टिकोन दवरनो आसाची. तांगेल नाव कुमारी चेतना आर कामत. हांगेलोट आजी भासाभास करूक हांव इश्ट पावतस. चेतना तुके कार्यक्रमाक स्वागत. प्रथम जावन विश्व कोंकणी तर्फेन तुका अभिनंदन सांगू इश्ट पावतस. हांगेल एक किरू परिचय सांगची म्हणजेल्यारी मंगळुराचे CA RL कामत आणि सुमन R कामत हांगेल धुव ही चेतन. हांनी हांगेले शिक्षण कॅनरा सेंट ॲग्नेस विद्यासंस्थांतू प्राप्त करून CA तरबेतीक हांनी अंदर CA आर्टिकलशिपाक हांनी CA के सतीश कामत हांगे लागी घेतिलस. हांगेल एक अनेक विशेष सांगची म्हणजेल्यारी हांनी एक लेखकी जावन आसाची. हांगेल हव्यासू ब्लॉगिंग करचे. द सोलफुल लिब म्हणून काव्यनामा मुखांतर हांनी जाहीर केलेले आसा. हांनी बरयलेले 3 कविता संग्रह जला. हांकां वाजूच म्हळ्यारी बारी प्रितिके. तशी हांगेलोटू हें बासाभास मुखारसून घेवया. चेतना तुमकां एक प्रश्न. तुम्ही ब्लॉगिंग करताची म्हणल्यार 6-7 वर्स देखून ब्लॉगिंग करताची म्हण 6-7 वर्स म्हणल्यार तुम्ही तुमगे CA शिक्षण आरंभ करून अशा पुरो. ताजे मध्ये तुम्ही या बरो का म्हणून कशी ताजे चिंतन केलें? सो हांव PUC आसतना देखून म्हाका म्हळ्यार कळ्ळें बरोचें एक फ्लेअर आसा म्हणून. सो तेन्ना कॉलेज मॅगझीन आनी बरोचें स्टार्ट केल्लें कडेन एक अशी एक मनांत आशिल्लें म्हळ्यार मस्त पूड देखून ब्लॉगिंग स्टार्ट कर का म्हूण एक मना आशिल्लें. सो अशी स्टार्ट केल्या म्हगेलें आय थिंक CPT दत्त आशिल्लें तेन्ना ना ताजे नंतर स्टार्ट केलें 2 वर्स नंतर. सो म्हाका त्या एक म्हणल्यार रायटींग इज म्हगेलें एक पॅशन म्हणत. सो म्हाका थॉट्स बरोवचे जनालोट शेअर करचे मागीर हांव कसं बुक्स वाजिल ताजे आयडियाज म्हाका शेअर करचे मस्त खुशी. सो ते स्टार्ट करून म्हाका CA करताना म्हाका सायड बाय सायड ते करचें म्हळ्यार इट वॉज लायक अ स्ट्रेस बस्टर म्हाका. आणि ताजे निमित्त रेकग्निशन मेळू स्टार्ट जालें. सो नॉट जस्ट चेतना कामत आय वॉज ब्लॉगर चेतना कामत. सो म्हाका मस्त खुशी जालें तें पुरो अँड आय डोंट वॉन्ट टू गिव दॅट अप एनी टायम सून. तशें CA करची म्हणटना सक्कड तांगेल एक हव्यास जावो व्यायाम करचावो त्या पुराय सोडताची. दिसा एक 15 की 20 घंट वाजूकाची म्हणूय केलो जन सांगेल असताची. तशें आसतना ह्या पुराय हव्यासूची एक बदीन दवरका पडता. केलो चेडू एक दांची क्लास नंतर या बदीन दवरताची. केलो जन तांगेल व्यायाम परीक्षे वेळा सोडताची. तशें आसतना आमगेल वीक्षकांक एक सांगू कसो इश्ट पावत म्हळ्यार हांगेल एक परिचय म्हाका पूर दोकोन आसा जाल्यार हांगेलो उरलो न्हू मस्त कांय परिचय नाशिल्ले. तशें आसतना एक केन्ना एक आश्चर्य विशय कसो म्हळ्यार परीक्षा लाग घेतनाय ही हांगेल अम्मा लोट एक वॉकिंग वचे देख पडता. सांजी म्हणटान ती आनी तिगेल अम्मा खंय वता आसताची. परीक्षेक एक मस्त लागीं दीस आसा. म्हाका जाल्यार हांव एक परीक्षे वता म्हणटना हांव म्हगेल वॉकिंग वचचो पुरो एक राबयत आशिल्ली. तांत एक 1.5 घंट्यान तो एक सकाळ एक थोडे वाजून जावो म्हण एक म्हणलें एक भंयान तूं तें पुरो एक सोडलेलें आशिल्लें. तशें तूं वची म्हणटना म्हाका केन्नाय प्रश्न आशिल्लो ह्या एक निमगू का म्हण जाल्यार मस्त उरलो परिचय नातिल निमित्त आज एक अवकाश मेळ्ळो आनी हांव तुका निमगीतच तुगेले अम्मा लोट वॉकिंग वचचें तुगेले परीक्षेन कशी हेल्पफूल जाता आशिल्लें? म्हाका एक विशय म्हळ्यार हांव स्टार्ट करता आनी मस्त जणांन मस्त आयडियाज एडवायस दिवं पडयल्या. तू 15 घंटे शिकनातले दायेना और तू 5 घंटे न्हिदो का आनी तू केलो हॉबीज तू सोडकाची म्हळ्यार शिकचे सोड आनी कसं नाही पळोवं ना हेकडे तेकडे म्हूण. बट म्हाका हांव कशें म्हळ्यार म्हाका पुरा जाय लायफांत. म्हाका सिरियसनेसय जाय गंमतय जाय रिक्रिएशनय जाय पुरा जाय. सो आय हॅव नेवर गिवन दॅट अप म्हगेलो हॉबीज जाल्ले. सो आय ऑल्सो सिंग. म्हाका म्युजिकान तूं एज्युकेशनय घेतला सो म्हाका त्यावेळी एक हॉबी आसा. ड्रॉइंग करची हॉबी आसा आनी तूं म्हणले वरी म्हाका म्हगेल हायलायट ऑफ द डे वॉज अम्मा लोट वॉका वचचें. सो हांव सगळे म्हगेल्या म्हाका राती बसून वाचची तशी जन न्हय हांव. म्हाका सांजे एक 5 घंटे नंतर म्हगेली बॅटरी डावन जाता. सो हांव सकाळ कितले वेळा उठोवचें जाल्यार हांव उठयता अर्ली मॉर्निंग. सो सकाळ दुखून सांजे तरी व्हेरी प्रोडक्टिवली म्हळ्यार तेन्ना फोन यूज करचे ना कसं ना शिकताना फूल फोकस.
सांजे नंतर एक पाटी पुरा शिकून बंद तर आम्हाला ಒಟ್ಟು వచ్చే आशिला ಸೊ ಯಾ ಪಟ್ಟಿ ಸಹಿತ ಎಕ್ಸಾಮ್ ಆಚ ಐ ಥಿಂಕ್ 3 की 4 दिवस पुरतं राव का चमकला सो वचून मग त्यामुळे आम्हाला ಒಟ್ಟು अशी उरलोच्या गॉसिप करच्या नाटले आवाज कसं शिकली पण सांगच्या सो मग त्या एक लेकारी एक स्ट्रेस रिलीव करचे एक रीती आशिला सो तशी म्हळ्यार आय वॉन्टेड टू डू CA बट आय ऑल्सो डीड नॉट वॉन्ट टू गिव अप ऑन माय अदर हॉबीज अँड इंटरेस्ट सो दत्तान ओवरऑल डेव्हलपमेंट जावका पळय खाली शिकून मुखार वचनय तश तू म्हणचे म्हळ्यार शिक्षण आणि जीवन आम्ही समासमदवन घेवका एक शिक्षण म्हणल्यार आम्ही एक केन्नाय तांची म्हूण एक घेवन वचनाचे देर इज समथिंग बियॉन्ड दॅट ऑल्सो इन लायफ म्हळ्यार CA इज अ डिग्री CA इज अ बिग पार्ट ऑफ अवर आयडेंटिटी बट इट इज नॉट अवर ओनली आयडेंटिटी म्हाका तशें दिसचें सो म्हाका खाल यात भाय पुरा जनान ओ CA आयली पळय म्हणणे म्हाका ओ ती पळय ती बरयता और ती लायकपद्दी म्हणटा आनी मस्त विशय म्हळ्यार एका आयडेंटिटी आसूं ना म्हूण म्हाका दिसचें म्हळ्यार मस्त चेडूवांक कसं जात म्हळ्यार तू CA आयली कुडले तू एक कंप्लीट एक विंगडी मनीस जावन वता म्हळ्यार तांगेले सगळे तांगेले रुटीन कशी असतं म्हळ्यार शिकचे म्हणल्यार शिवाय तांकां एक विंगड खंयचे जे ज्ञान जो तांणी दाखोवचे तितले इंटरेस्ट दाखोवन आसना तशें आसतना तुगेली हांव एक आयकताना एक मस्त एक खूश जावचे विशय म्हूण हांव सांगत तशें तुगेले अम्मेक तुगेले केन्ना एक फाटी बला आशिल्ली एक फ्रेंड म्हूण सांगत नाही बेस्ट नॉट जस्ट अम्मा म्हळ्यार आय थिंक हांव आज ह्या ऑपॉर्च्युनिटी घेवन आय वॉन्ट टू थँक आनू अम्मा मिगेल अण्णा वन्नी आनी मिगेले क्लोज फ्रेंड्स आसाची म्हळ्यार दे हॅव बीन विथ मी फॉर इयर्स हांव स्कूल दुखून तांगेलो लोट आसा केलो कॉलेज दुखून मेल फ्रेंड्स आसाची सो म्हाका खंयचे टायमार कसं आज शिकून टेन्शन जाता म्हणटा आनी कोणाक कॉल जावं मेसेज केले दे वर ऑलवेज अवेलेबल म्हाका सो म्हाका दिसता की म्हळ्यार केलो जन पुरा जनाले तुलेन कट ऑफ कोन घेताची फॅमिली फंक्शनां वचनाची हांव तशें करयनी सो म्हाका खंयचे टायमार आतां कसन नाटले मेल कजन जालो भायर वता आशिल्ली आना मास्साची नाटले अण्णा हाका वन्नेक मेसेज करचे फ्रेंड जालो टू भायर वचचे हांव कसने सोणी म्हळ्यार ऑफकोर्स एग्जाम लागी येताना हांव कोणाक मेळना आशिल्ली बट कंप्लीट कट ऑफ करून घेनी म्हळ्यार एवरीथिंग इज निडेड इन लायफ सो तू मस्त शिकून बसले मात वायट जाता एक पॉयंट नंतर सो ह्या वे जावका इट इज व्हेरी एसेन्शियल फॉर अवर ओवरऑल पर्सनॅलिटी डेव्हलपमेंट न्हू म्हणटन एक प्रश्न म्हाका मना आयलो म्हळ्यार तुगेलो एक चार्टर्ड अकाउंटंट जावन आसा तशें कान्नान चार्टर्ड अकाउंटंट जावन आसतना चेडूवांक एक CA कोरका म्हूण एक मस्त घरांत एक आस तांणी केल्लेलें आसा तशें तुगेले मालगड अण्णा आसतना ताण CA कोरून आसना तशी तुका एक CA कोरका म्हणून एक प्रेशर जावन तूं म्हळ्यार CA निमित्त हांवें CA कोरका कोण दाखोवका म्हाका जाता म्हणून तशें इंटेन्शन आशिल्लें की तुगेलें कसं इंटेन्शन CA करच्याक मेन म्हळ्यार सिंपल इंटेन्शन म्हळ्यार म्हाका सायन्स मस्त लागना आशिल्लें सो कडेर मुखारसून कसं करया म्हणून PUCंत लेखतना कॉमर्स घेवया म्हूण लेखलें प्लस ताणें म्हळ्यार तूं शिक्षणांत लायक आसा तुगेल्या स्कूल जावं कॉलेजांत लायक पर्संटेज आयला CA इज अ नायस करियर ऑप्शन आनी एक म्हळ्यार म्हाका आयकताना वियर्ड दिसता बट म्हाका शिकची मस्त खुशी म्हळ्यार आय लव टू स्टडी सो हांगा तूं पळयतना ओ इतलें शिकचें मेळटा म्हूण आनी मस्त सब्जेक्ट CA एज अ कोर्सान मस्त विशय आसा शिकूंक सो म्हाका दिसलें की ओके ह्या मुखारसून फायनान्स इज अ व्हेरी इम्पॉर्टंट थिंग इन लायफ कोणें CA ऑर नॉट CA एवरीबडी नीड्स टू नो अबाउट मनी अँड फायनान्स सो हांव लेखलें की ह्याची करियर आय थिंक हांव लायक करयता सो त्या घेवन दॅट इज हाव आय प्रोसिडेड टू चूज CA अण्णान गायडन्स दिल्लो आसता म्हळ्यार तूं ह्या कर यश कर जाय जाल्यार अशी कोचिंगा वचचें आसल्यार वस म्हळ्यार मस्त ऑप्शन्स दिल्या बट एट द एंड हांव डिसायड केलां ह्या लायक जातलें म्हाका म्हूण आमगेले एक विद्यार्थींक केन्ना एक सवाल आसता म्हळ्यार कोणी एक CA उत्तीर्ण जाले म्हणटना तांगेल्या फोन करून निमगूच एक प्रश्न म्हळ्यार तूं खंय कोचिंग घेतिलें म्हणून थंय आमी वताची म्हणून कोडियाल नंतर एक 3-4 नावादीक कोचिंग सेंटर्स आसताची तशी थंय घेतली की हांग घेतल्या म्हणून एक प्रश्न एक निमगिताची तशें आसतना तूं CA कोरका म्हणून एक तूं मना आयल्या म्हणटना कोचिंग घेवका खंय वचूका म्हणून तसले कसले फस्ट चिंतन केलेलें आसा की म्हाका CA हांव वाजून कोरका म्हणून आसा दा म्हळ्यार तूं म्हणलें तुका वाजूच म्हळ्यार एक बारी उमेदी म्हणून तशें तुका कितले दिल्यार तूं मस्त वाजू पुरो तशी तूं CA करतना कोचिंगा विशयार जावन एक फस्ट इम्पॉर्टन्स दिलेलो आसा की CPT टायमारी म्हळ्यार क्रॅश कोर्स जॉईन जाल्लेलो हांवें 1 म्हयने हांगाची मंगळुरांतू म्हाका मात कसं म्हळ्यार म्हाका मिगेल इतलें शिकून अंडरस्टँड करचें इज ऑलवेज माय स्ट्रेंथ सान दुखून आत्ता तर पळय म्हाका मिगेले म्हळ्यार ऑफकोर्स टायम चड लागता हांव आतां कोचिंग घेतिल्लें जाल्यार मे बी 1-2 वर्स फुडें CA जाता आशिल्लें
बट म्हाका तें सूट जाय न्ही म्हाका तें स्ट्रिंजंट टायम दवर न्हू तूं आज याची सब्जेक्ट शिका म्हूण म्हाका कोणें विंगडान म्हणल्यार म्हाका सूट जायना आशिल्लें सो म्हाका मिगेल सेल्फ अकावंटेबिलिटी लायक आशिल्ली सो म्हाका मनान तूं आज हां तूं ह्या चॅप्टर कंप्लीट करता म्हण हांव करता आशिल्लें सो तशें दवरून हांव CPT क्रॅश कोर्स नंतर हांव कडेन खंयचें कोचिंग वचचें ट्राय कर न्ही म्हळ्यार दीस वॉज इट म्हाका फायनल तरी मिगेले सेल्फ स्टडीन तूं केल्या यूट्यूब मस्त हेल्प जाल्लें म्हळ्यार यूट्यूबार पुरा ऑल ओवर इंडिया मस्त लायक फॅकल्टीज तांणी त्या रिविजन विडियोज आनी घालता आशिल्लेच सो हांव ट्रायल एंड एरर कोर न्हू कोण कोणा लायक सूट जातलें म्हूण केलो जनाल पळयला लायक दायनी सोडल्या सो तशें कोरनूची म्हाका वर्कआवट जाल्लें सो तशी कोर न्हू म्हळ्यार सेल्फ एट द एंड आमी शिकून आमी बरोवका न्हू एग्जाम कोणें कोचिंग दितालो वचून बरयनाच सो म्हाका दिसलें की टायम लागले रे ओडना आय वॉन्ट टू एन्जॉय द प्रोसेस म्हळ्यार एक रिती एक टास्क शे आसूं ना यो आज शिक्का आज ह्या करका त्या करका म्हूण शिक्का बट एन्जॉय बरें करका सो ताची म्हगेलें इंटेंशन आशिल्लें आनी म्हाका केलो सब्जेक्ट्स म्हळ्यार चिके स्ट्रेंथय आशिल्ली सो हांव बसून त्या म्हळ्यार रियल लायफाक कनेक्ट करूं पळयल्या मस्त केलें सो त्या लेकार अंडरस्टँडींग चिके इनडेप्थ वता म्हाका दिसता तशी नाही तू म्हणले तुगेले एक वगी जायन आशिल्लें CA थोडे टायम घेतला म्हणलें तेच टायम घेतना तुका घरान जेवो जो तुका तुगेल मनान जो आयलस की पळय मेगेल ओटूची सूर केलेलो असल चेल्ली जो चेल्लेले जाल्ले CA म्हणजे सान प्रायर केलो जनाल फर्स्ट अटेम्प्टा सूर केला तुगेल मस्त पूट जावन असता तांगेले तेच तुका जो मन आयलस की आनी चमकल निमित्त पक्काने हांवय चमकल जाल्यार म्हाका इतली वाजूच्या गती पण आशिल्ली कोणे कितले तू वाजीत म्हणो फायनली तुका एक पडी मन दिसना ह्या वगी जावन वचो त्यानंतर तुगेल विंगड ब्लॉगिंग आनी संगीत आसत तांतेक मन दिवचें जाता तशी तुका मन आयला की हांव कोचिंगा वचचें आशिल्लें ना म्हणून म्हळ्यार दिसला केलो पट कोचिंगा वचयत म्हूण न्हय बट मस्त पटी दिसता आशिल्लें म्हळ्यार एक IPCCन तूं मेल फर्स्ट अटेम्प्टार म्हाका सिंगल डिजिटार मार्जिनली फेल जालें सो तेन्ना दिसता आशिल्लें म्हळ्यार इतले कश्ट काडला हांव कसले पास जातना आनी मिगेले क्लास आशिल्लो ऑर मिगेल जुनियर जाल मुखार तांगेल म्हळ्यार तांणी मास्टर्स जावं कोर न्हू खंय की बँगलोरा लायक जॉबार आशिल्ले सो म्हाका दिसता आशिल्लें कसं करतास हांव म्हळ्यार इतलें शिकता आय एम व्हेरी सिरियस हांव कसं काय गंमत करतना आय एम पुटींग माय हार्ट अँड सोल इन टू माय स्टडीज बट कसले जातना म्हूण दिसता आशिल्लें बट एका म्हळ्यार आय डीड नॉट वॉन्ट टू गिव अप मस्त पटी म्हळ्यार आन्नान अम्मान म्हळ्यार तूं मस्त स्ट्रेस घेवं नाका म्हळ्यार हेल्थ इम्पॉर्टंट न्हीदय समकाडका CA इज नॉट युअर एंटायर लायफ म्हाका आन्नान केन्ना म्हणचें CA इज नॉट द एंड इट इज जस्ट एक पार्ट ऑफ युअर लायफ सो दाय न्ही जाल्यार बेजार कोर नाका वी नो यू हॅव वर्कड हार्ड सो तशें आसतना आय थिंक पुरा जनान त्या स्मॉल डोजेस ऑफ मोटिवेशन प्लस मिगेलेची म्हळ्यार हांव कोण घेता आय वील प्रूव माय सेल्फ टू माय सेल्फ तशें आसतना आय थिंक दॅट इज वॉट हेल्प मी सो कोचिंगाचे नेवर एवर म्हाका तें फील जाय न्ही म्हळ्यार यूट्यूब आसतना आय थॉट इतले लायक रिसोर्स आमगेले घरांतू आसता हांव केन्ना जाय तेन्ना बसयत टायम कोणें सांगा न्ही सो दॅट हेल्प मी अ लॉट प्लस हांव नोट्स करता आशिल्ली सो म्हाका त्या एक स्ट्रेंथ आशिल्लो हांव बसून न्हू कन्सायज नोट्स कोर न्हू ताची रिवायज करचें सो दॅट हेल्प मी अ लॉट सो तशें आसतना ना कोचिंग आय नेवर फेल्ट द नीड म्हणत तू म्हणले तू युट्यूब पळोवन न्हू केले विडियोज आनी पळोवन तू कशें सूट जाता म्हूण पळयताली म्हूण आनी तू हांवें म्हणटाली तुगेल जिवनांत तू शिक्षण सोडून विंगडान तू हाजी खातीर सॅक्रिफायस आनी करूं इश्टना तुगेलो हव्यास तुका मुखार व्हरका म्हूण तशें आसतना तुका युट्यूबान तुका शिक्षणा ओटू विंगड सजेशन्स येता त्या येतना तू खंयच्याक प्राधान्य दिता आशिल्लें त्या आयिल्ले आतां हें वचचो हांव एक पाटी हें पळयता हांव तूं म्हाका उमेद दिसता सकाळ दोन वाजली ना हें एक थोडे वेळ पळोवया म्हूण एक पाटी पळोवया म्हूण सूर केल्यार तुका टायम अंदाज आसना तुका तुमचे इश्टात दिसली कुडले तुका एका मागशे एक मेळटा वता तशें आसतना तूं तें कशी बॅलन्स केलें चडती जनांना त्या पळोवच्या वचनाची वता येता म्हळ्यार बुक्सान दुखून वाजूक इश्ट पावता येता म्हळ्यार ते बाकी अंत आमगेल मन चिके मागशी वचचो म्हूण तशें तू कशी करताली सो मिगेल दिवस म्हळ्यार डिवायडेड इंटू 2 पार्ट्स आशिल्ले सो सकाळ तुलन सांजे हांव शिकचें आशिल्लें सो तेन्ना इन केस आतां युट्यूब ओपन करता आनी कोणाल की मेल फेवरेट युट्यूबर आल कसं आयल म्हणल्यार हांव ते वॉच लेटरा घालून सोडता आशिल्लें आनी राती 9 गंटल नंतर मिगेल टायम आशिल्लो सो एक पाटी जेवण दावन हांव न्हिदोचें एक हाफ एन आवर पूड तर हांव बसून ऑर विकेंड्स हांव कसं करता आशिल्लें म्हळ्यार रायट फ्रॉम द बिगिनींग संडेज हांव शिकना आशिल्लें शिकय न्ही म्हळ्यार एंडाक एक म्हयन पूड वय ऑब्वियसली वी हॅव टू स्टडी बट ताजे पूड तर 3-4 म्हयन पूड तर हांव संडे स्ट्रिक्टली कसले शिकचें दवरना आशिल्लें सो त्या दिवस हांव विंगड विशयान युट्यूब
अनरिलेटेड टू CA करता आशिल्ली. सो तशी म्हळ्यार ताची म्हळ्यार आतां आमगेल्या मनान तूं वी हॅव टू कीप दॅट या ना तूं डिस्ट्रॅक्ट जावं ना म्हण पण मस्त जनाक दे आर इजिली डिस्ट्रॅक्टेड. बट आय थिंक म्हाका एक स्ट्रेंथ म्हणटा म्हाका तितले सुलभेर डिस्ट्रॅक्ट जायना. सो आतां शिकताना शिकचे मात युट्यूब व्हिडिओज विंगड कसं नाही पळयना आशिल्ली. सो आय थिंक म्हळ्यार तूं म्हणची म्हळ्यार आमी शिकू का म्हण इंटेन्शन सुरू करपाशी आमगेल मनाक आमी कशें कंट्रोल करून दवर येता म्हळ्यार एक सुरवें शिकल्यार या CA करच्यान तूं मस्त सुलभ जाता. इता म्हळ्यार तुका पळोवका त्या सोणी हांव हें करतस म्हण ह्या वदल्यार तुका तें जायना. तूं तें एकपटी मनाक तूं कंट्रोल करून शिकल्यार हें करूंक जर्नीची सुलभ जाता म्हण तुगेलो अभिप्राय. तशी मागीर एक आमगेल्या समाजान तूं चिके कसं म्हणचे चेले चेडू म्हणटना एक चिके मोगान ओड करताची धाकली दुव म्हण आसतना आनी चिके मोग चड आसता केलो जनाक आसो सानी म्हण. तेच पुरो आसतना हें आमी CA आर्टिकलशीप म्हळ्यार एक ऑफिसा वच तरबेती आरंभ करतना ते आमगेले वचूं का कामां म्हळ्यार इंटेन्शनार वची न्ही. आमकां ते आमगेले शिक्षणाचे तांत एक अंश आमी शिकू का म्हळ्यार खातीर तांत एक वचूं का म्हण एक प्रोसिजर आसूचे. तशें आसतना तूं काम कर न्ही म्हण आशिल्लें तेन्ना तुगेले पशी व्हडले सिनियर्स जावची तुमगेले सर जावो तांणी एक कसले कामांत एक मिस्टेक्स जातना एक चिक्के कसले उलयता म्हळ्यार बिश्टा का म्हण तांगेलें इंटेन्शन आसना. तांगेलें काम जावका तांणी आमकां घेतना शिकताची हान्नी म्हण तांकां गोत आसल्यार तांकां अल्टिमेटली एंड ऑफ द डे तांगेले रिटर्न्स जो तांगेले कसले काम त्या दीस भितर जावन आसूं ताचे खातीर जावन तुका चड वेळूय काम करवका पडटा. घरान तूं चरती कशें आसता म्हळ्यार इतली गण भितर घरा वापस येवका म्हण एक चेले चेडवांक एक आसता. तशें आसतना हांगा पुराय वतना तुका चेडे 7-8-9 गंट ताय पुराय केलो कडेन बसकार येताच म्हण आयकलेली आसा. तशें आसतना तुका तांणी बिश्टायतना जो चड काम करयतना तुगेलें तें कशें जालें तुका मनान तूं म्हळ्यार घरा वापस येतना तुगेले अन्नान CA केल्ले निमित्त तुका त्या घरान तूं चिके क्वेश्चन्स जो बिश्टाच म्हळ्यार तशें न्ही ते इतल्या लेट जाल्ले वो घेवया तशिल्ले म्हूण एक मस्त घरांत एक ते प्रश्न आसता. CA विशयी कसले गोत नातिले हांकां ते एक प्रश्न आसता तितले रात्री ताय काम करयता आमी दुवेक म्हूण पुरो एक सांगून भोंवत आसता तांणी. तशें आसतना तुका तांणी बिश्टायलो जो घरान निमगेलो प्रश्न जावो ते तुका मनाक कशी तूं घेत तशिल्ली. सो इनिशियली वय जॉईन जाताना इट इज अ होल न्यू वर्ल्ड आमकां. सो तिकले तर आमी PUC BCom तूं पेपरार आनी पेन दवरून बॅलन्स शीट करून टॅली केलेलो आस. ॲक्च्युअली वचून रियल वर्ल्ड तूं आतां एक्सेलार बसून करतना आनी हे कसं ना ॲक्च्युअल कंपनीज ॲक्च्युअल पार्टनरशीप फर्म जाल्यार हँडल करचे. सो इनिशियली वय पुरा इंटिमिडेटींग दिसता आशिल्लें. आनी स्टार्टींग आरी फॉर द फर्स्ट फ्यू मंथ्स म्हळ्यार सरान आनी म्हणलां म्हळ्यार समकर काम अशें म्हूण आयकुका पडला नॅचरली कारण कोणे मोगान तिकले कांय म्हणच पळय ना गो ओड ना म्हूण म्हळ्यार रियल लायफ तूं दू न्ही मोग आसता न्ही सराक मस्त रिगार्ड आसता मोग आसता जाल्यार पुरो चेडू आयकल्याक पळोवंक जाता न्हय ताची म्हळ्यार एवरीबडी हॅज टू बी ट्रिटेड इक्वली ऑफिसांत. सो बट म्हाका दिसता की म्हळ्यार म्हगेले एक बिलीफ मिस्टेक्स आर प्रूफ यू आर ट्रायंग. सो तूं जाल तितले मिस्टेक्स करी यू लर्न मोर फ्रॉम इट. सो 1-2 पाटी मिस्टेक्स केल्ल्या आनी सरान चंद कोन्न गायड केला म्हळ्यार अशें न्हय गो अशें कर म्हूण पळय. सो ते कोरून न्हू आय थिंक म्हळ्यार फायनल इयर ऑफ आर्टिकलशीप भितरी लायक हँडल करच तिकले आमी गेले हें येयलें म्हळ्यार आय कूड हँडल बिगर फायल्स अँड सर म्हळ्यार तितले सराक म्हगेले वयरची के ट्रस्ट येवचे स्टार्ट जाला. सो टुवर्ड्स एंड आत्तां म्हाका म्हळ्यार नॉलेजच हाडला ओवरऑल. सो BCom आशिल्लें कसं नाही म्हणत. सो 3 वर्स ते आर्टिकलशीप पळय दॅट शेप्स आवर एंटायर या म्हणत म्हळ्यार CA जर्नी आमगेलो मायंडसेट टू बिकम अ चार्टर्ड अकाउंटंट आनी ते एक हॉट रोल प्ले करता. सो व्हेरी एसेन्शियल आयकुका नॉट जस्ट आतां आमगेलो आर्टिकलशीप म्हूण कोणे खंय कोणे काम केल्लें रे पुरा कोणे खंय मोगान उरलायनाच. यू हॅव टू लिसन टू कसं एडवायजर्स जावं समकर न्ही म्हूण सांगतलो आसताच मजजन आयकुचें लायक करेक्ट रितीन आमी पॉझिटिव्ह स्पिरिटार घेतले री आमकां लायक त्या घेवन बेजार जाता कोणे सांगता कसं न्ही बट चड ताजेर घेवन ताची मात्ता घेवन अयो अशें जालें तशें सांगलें म्हूण बसले रे मुखारी वचनाच देर वोंट बी एनी प्रोग्रेस आमगेर. सो तूं सोडका न्ही म्हूण मनाय न्ही बिश्टायताच्यान तूं पुराय म्हाका पुराय जायना सोडका म्हूण न्ही म्हळ्यार शिकताना मस्त पटी दिसला कसं कितले केल्ले रे एंड जायना हे सिलेबस शिकताना. सो 2-3 पटी दिसला म्हळ्यार CPT IPCC टायमार सोड्या आनी नुतं कसं न्ही मास्टर्स कर पळया म्हूण बट कडे तिकडे भितर आय थिंक CA था एक युनीक म्हळ्यार
CA करतलात मस्त हार्डवर्किंग पुरा जन हार्डवर्किंगच CA करतल सो तांकां एक मनांत आसता म्हळ्यार करून दाखोवपाची म्हूण पळय ते नेवर गिव अप एटिट्यूड एक खंयकी दुखून येता आमगेले सो त्या लेकर आय थिंक आनी वय ताची म्हळ्यार हांव म्हणले वरी ओवरऑल डेव्हलपमेंट जाता तुका हांव एक म्हळ्यार आय एम व्हेरी इंट्रोवर्टेड सो आतां तुगेले उलयतस हांव इतले ओपन नाशिल्ले कोणा लेगीत सो आर्टिकलशीप जॉईन जाता तरी उलोवचें शिकली सम जनाले डील करूं शिकली सो नॉट जस्ट आतां खाली कामा विशयी न्ही मुगेल्या उलोवचें कम्युनिकेशन टायम मॅनेजमेंट धरल्या पुरा शिकचें मेळ्ळें सो वय तशी आय थिंक आर्टिकलशीप इज अ व्हेरी एसेन्शियल पार्ट ऑफ द एंटायर जर्नी तुका हें मस्त शिकू मेळ्ळें पुराय म्हणली तुवें तशी मस्त शिकू मेळ्ळें म्हणटना मस्त जनता पुराय मस्त शिकचे खातीर फर्म्स लायक सोदिताची ऑर्डर फर्मा वचपाची बँगलोरा वचून शिकताची थंय वचून शिकल्यारी मस्त तांतू तुका मागीर परीक्षेक तांतू दोकून कसले हेल्प जावच्या पुरो म्हणून जो मुखार तुगेल्या जिवनान तूं कसले कोरका म्हूण आसतना तसले कडेन तूं काम केल्यारी तुका वगी काम मेळटा जो तुगेल्या आयडेंटिटीची like it adds to your resume तशें आसतना तुका खंय जो मन आयिल्लें आसा की सान फर्मा पशी हांव खंय वोट फर्मा वचून शिकता म्हणून म्हळ्यार जो सान फर्मान तूं कशी म्हूण सांगता मस्त काम करूं मेळटा की ऑर्डर फर्मान गेल्यार चिके एडवान्स जावन काम करूं मेळटा त्याच विशयार जावन तुका कशें सांगू इश्ट पावता सो ह्या मिगेल पर्सनल पॉयंट ऑफ व्यू म्हळ्यार मस्त जाणां बिग फोर जांनी वच्चें पळयलां बट म्हाका एक म्हळ्यार म्हाका मंगळुरान तो आसका आशिल्ला आनी म्हाका ट्रॅव्हल कोण मस्त टायम तांतू कन्ज्यूम जावच नाका आशिल्लें सो हांव मुगेल घरा लागीं एक सान CA फर्मान तूं आर्टिकलशीप केलेला म्हाका दिसता की सान तूं स्मॉल टू मिड सायज्ड फर्मांत केले एक बेनिफीट म्हळ्यार तुका मस्त फील्ड जा एक्सपोजर आस सो आतां तूं हॉड बिग फोर ऑफकोर्स म्हळ्यार कितली जाणांक दे एम टू बी इन अ बिग कॉर्पोरेट वर्ल्ड मुखारसून वचून सो तांकां बिग फोर ऑर बिगर कंपनीज म्हळ्यार बँगलोर मुंबय थंय आनी वचून करचें आशा आसता म्हाका मात कशें आसा म्हळ्यार ऑफकोर्स आमी जॉईन जातना आमकां कसले क्लू आसना कशें आसता म्हणून सो म्हाका दिसलें की स्मॉलर टू मिड सायज फर्मा गेल्यार हांव एक्चुअली पळयत म्हळ्यार म्हाका खंयचे फील्ड सूट जाता म्हाका खंयच्यान इंट्रस्ट लायक डेवलप जाता म्हूण सो म्हाका हांगा गेल्ल्या न्हू म्हाका नॉट जस्ट आतां केलो कडेन खाली एक म्हळ्यार ऑडिट मात की टॅक्स मातान तूं तांकां एक्सपिरियन्स मेळटा म्हाका हांगा तशें न्हय म्हाका हांगा पुरा ऑडिट करचें मेळ्ळें टॅक्सान डायरेक्ट टॅक्सेसान एक्सपिरियन्स मेळ्ळें फॉर्म्स फायलींग करचें स्टॉक ऑडिटा वचचें पुरा केलां सो ऍट द एंड म्हाका एक म्हळ्यार पुरा ओवरऑल एक आयडिया मेळ्ळें वॉट म्हळ्यार मुखारसून इफ आय थिंक ऑफ प्रॅक्टिसींग कशें आसतलें म्हण पळय लायफ सो म्हाका दिसता की फॉर दोज हू एक्चुअली वॉन्ट टू नो तुका मुखारसून कसं सूट जातलें पळय रादर दॅन आतां पुरा जनान तूं हांगा वच म्हूण थंय वचचें बरला तुची बसून इफ यू डिसायड मुखारसून म्हाका प्रॅक्टीस जावं करका जाल्यार पुरा आयडिया आसका न्हू सो स्मॉल टू मिड सायज फर्मा गेल्यार बेनिफीट त्या यू विल गेट टू लर्न अ लॉट फ्रॉम ऑल फिल्ड्स पर्टेनिंग टू CA सो वय तशें म्हाका स्मॉल सायज्ड म्हाका लायक दिसलें त्या इन दॅट पर्स्पेक्टीव तशी आमगेल्या विक्षकांक कसले एक सांगू इश्ट पावता की तूं तांणी मुखारसून वाजितन जो कसले अंश तुगेल्या दोकून घेवका जाल्लेले तसले कसले आस म्हण जाल्यार सो तशी म्हणका म्हळ्यार म्हाका एक आतां मस्त जन वेन वी स्टार्ट मस्त जन एडवायस दिताचे ऑर यू गो अँड आस्क युअर सिनियर्स ऑर न्यूली क्वॉलिफायड चार्टर्ड अकाउंटंट्स तुमकां कसं ना हेल्प जाल्या ऑर तूं कशें शिकता आशिल्ली तूं कोचिंग घेतले वा कोणाला आर्टिकलशीप केले वा आनी मस्त जन सांगताचे टुमोरो इफ एनीबडी आस्क मी आय विल हेल्प बट म्हाका दिसता की ऍट द एंड तूं डिसायड करका वॉट वर्क्स बेस्ट फॉर यू सो मस्त जन मस्त विशय सांगताची तुका ह्या सूट जाताल्या म्हणून बट डू वॉट वर्क्स फॉर यू म्हाकाय मस्त जनान म्हणलें की तूं कोचिंग घेवू का ऑर तूं 10-15 घंटे शिकू का और तूं हांगा करका याची करका म्हणून मे नॉट सूट एवरी वन सो म्हाका इवन युट्यूबार पळयता आनी कोणकी एक वेल नोन फॅकल्टीला नांव दिल्या तागेले सुपर जाता म्हणून म्हाका वर्कआउट जायनी सो एक एकल्यान एक एक पर्स्पेक्टीव आसता सो यू वील हॅव टू डू ट्रायल अँड एरर म्हळ्यार ऍट द एंड CA जावच तूं एकली नच इवन दो तुका मस्त जन हेल्प करचे आसताची मस्त सपोर्ट सिस्टम आसताची ऍट द एंड यू डिसायड वॉट वर्क्स फॉर यू सो दॅट इज वन पीस ऑफ एडवायस म्हाका फॉर द एस्पायरिंग चार्टर्ड अकाउंटंट सांगता म्हळ्यार तुका कसं सुलभ जाता तुका कसं सुलभ न्हय तुका कसं वर्क जाता त्या स्टिक जावन राब एक एकल्यान म्हणलें म्हणून डोंट कीप स्विचींग
तशी मागीर एक तुका नेमका म्हण आशिल्लें केलो जेन्ना फर्स्ट ग्रुप म्हळ्यार एग्जाम बरयतना ग्रुप कितले बरोवका म्हणून आनी सुरवेक डिसायड कोरनूची प्लॅन करता वता तुगेले सेल्फ स्टडी म्हणटना तूच डिसायड कोरका कोचिंगा गेल्या पुणी तांणी कशी शिकयताची त्याच तू कोरका तू सेल्फ स्टडी म्हणटना तुका सुरवे तू मना धैर्य घेवन आसूं का तुका बोथ बरोवचो जाता की ग्रुप वायज बरयत तू म्हण सो तू त्या सुरवेका मना दवरत की एक पाटी फर्स्ट जावं मागीर टाइम असल्या सेकंड वाजू सूर करता त्या रितीर गेलेली दोन्ही फायनलांतूय इंटरांतूय कशी गेली हांव ग्रुप वायज दिल्लें म्हळ्यार म्हाका दिसलें की मिगेल केपेबिलिटीज आसा दोन्ही ग्रुप बरोवच्याक बट म्हाका दिसलें की एक कोर न्हू म्हाका इनडेप्थ वचका आशिल्लें म्हळ्यार एग्जामा खातीर म्हूण म्हाका शिकचें नाका आशिल्लें म्हाका शिकता जाल्यार बदल म्हळ्यार म्हाका मुखारसून म्हाका बेनिफीट जावं म्हूण त्या मायंडसेटार म्हाका शिकता आशिल्लें सो हांव गडबीड करूं वचचें न्ही ग्रुप वायज दिल्ल्या आनी दॅट बेनिफिटेड मी अलॉट म्हाका काय ऑल इंडिया रँक आनी म्हूण कसं एम ना आशिल्लें CA क्लियर करचें हॉड अचिवमेंट ऑन इट्स ओन सो म्हाका दिसलें की ग्रुप वायज म्हाका सूट जातात कितकी जाणां दोन्ही ग्रुप दिवचे जाता तांकां आसता बट म्हाका दिसलें की होगूर करया अँड करतना सम फोकस दिवया सो 4 सब्जेक्ट जाल्यार 4 सब्जेक्ट मात पळोवया मागीर 4 मागीर पळोवया म्हूण तशें करून न्हू म्हाका मस्त एक्चुअली म्हळ्यार इवन दो ग्रुप वायज क्लियर जाल्लें पुरा मस्त मॅक्सिमम पेपर्सान म्हाका म्हळ्यार एग्जामिशन तर मेळ्ळां सो त्या रितीरी एगेन हांव सांगील वरी म्हाका त्या सूट जाल्यार पुरा जाणां तशें जावका म्हणना सो आमगेल वरी डिपेंड जाता आमकां म्हळ्यार इफ यू कॅन हँडल 8 सब्जेक्ट्स गो अहेड इफ यू कांट डोंट तशी हांगा आर्टिकलशीप करता करता शिक्षण तू वाजितना तुका काही टायर्ड जावन जो वाजूच नाका म्हूण दिसताल की खंयचे दिसू की सकाळी उठ्ठान वाजून वत तशी आसूं का नाही तू सकाळी वाजूच मनीशी म्हणल्यार तशें तू ओटू हँडल करू जाल्ली की तुका ना म्हळ्यार हांव आर्टिकलशीप जाताना लेखिल्लें म्हळ्यार आफ्टर 1 वर्ष नंतर होगूर शिकचे स्टार्ट करया म्हूण बट जाय न्ही म्हळ्यार मनान तू कामाचे दत्त आशिल्लें म्हळ्यार ताजे थिंकींग आज ह्या वचून करका त्या काम कंप्लीट करका हांगे कॉल करका म्हूण सो म्हाका त्या ओट्टू म्हळ्यार एक पटी स्ट्रेसफूल जाल्लें सो तशें आसतना हांव लेखलें की असो होगूर पळोवया म्हूण सो लास्ट 6 months बिफोर मिगेल्या फायनल्स अटेम्प्ट हांव शिकूं स्टार्ट केलें सो तशी म्हळ्यार तेन्ना म्हळ्यार म्हाका लीव मेळ्ळ्यार 4 months बिफोर माय अटेम्प्ट सो लास्ट तेन्ना स्टार्टींग ऑफिसा वचेक सकाळी उठून 1.5 hours अशी कॅज्युअली म्हाका फेवरेट सब्जेक्ट खंयचे दिसले त्या वाचचे स्टार्ट केलो सो तशें करून प्रॉपर शिकचे स्टार्ट केलें हांव लीव नंतरची सो म्हळ्यार लेखिल्लें मस्त आमी लेखताशी अशें करका तशें करका म्हूण वर्कआवट जायना केलो पाटी बट इट्स ओके म्हळ्यार एडॅप्ट जावका सो तशी म्हाका दॅट वर्क म्हळ्यार म्हाका ग्रास्पिंग पावर मस्त म्हळ्यार क्विकली म्हाका वाचचें त्या एक आनीक बेनिफीट म्हणत म्हाका सो इवन दो 1 घंट बसल्यार म्हाका तें शिकिल्लें मात तें वता आशिल्लें सो त्या एक म्हाका स्ट्रेंथ म्हणत आनीक सो तशी त्या लेकारी प्रिपरेशन स्टार्ट जाल्लें मेजरली एग्जाम लीव नंतरची तुका जी एक स्टुडियोन तापोवन तुगेलो टी एक बासाबास केलेलं एक बारी एक खुश जालेलं आसा तुगेला दोकोन मस्त शिक्यत म्हूण एक लेखिल्लें आसा जीवन पळोवचे दृश्टिकोन तुगेले मस्त विभिन्न जावन आशिल्ले निमित्त तुगेले तशें अनेक विद्यार्थी आसाची आमगेल समाजान तू तांणी CA कोरका म्हूण आसताची जाल्यार तांकां तांगेल्या जिवनाचे विंगड विशयारी सोडू इश्ट आसना तसल्यान एक CA कोरयत म्हणलें एक मेसेज एक तुगेल्या दोकोन एक घेवयत म्हूण म्हाका दिसता आमगेलो आज हांगा स्टुडियोन येवन आज बासाबास केलेल्याक तू मस्त धन्यवाद थँक्यू अपूर्वा आनी म्हाका ह्या एक विश्व कोंकणी यूट्यूब चॅनल आनी ह्या एक ऑपॉर्च्युनिटी दिवन आमगेलो इंटरव्यू घेतिल्ल्याक थँक्स म्हणका म्हणून घेता थँक्यू मस्त खुश जाल्ले आज तुमगेलो टी एक बासाबास करून आमगेल्या वीक्षकांक तुगेल्या दोकोन एक मस्त शिकू मेळ्ळो म्हूण एक आशय करतास मुखार सुनशिल्ले तुगेल्या जिवनांत तुका मस्त उन्नती प्राप्त जावो म्हणून आशय करतास आनी प्रितीन आमकां सकट वीक्षक केल्लेले आमगे सगळे वीक्षकांक मिगेले धन्यवाद